ओके. सो एक भावाचे सांगताले तेजे आमी पळय आतां भावाक अशें दिसतालें की देव म्हाज्या तकलेन आसा म्हणून. रायट. सो हांगासर जायते जाणांक कन्फ्युजन जावंक जाता. नाजाल्यार कन्फ्युजन ना पूण ताका दिसता ताजे मनान ताजे तकलेन देव आसा म्हणून. सो बायबल कितें म्हणटा तें पळया. 1 John chapter 4 verse 4 देव खंय आहा तो पळया. One John 4 verse 4. Chapter 4 verse 4. हिंदी ना हिंदी वाच. हिंदी काढलो. हिंदी वाच. संपूर्ण विज्ञानो ऑन टू. संपूर्ण विज्ञानो तुम्ही देवाची आणि तांचे पोटकिल्या प्रवाद्यांची तुम्ही सोय केला. कारण जो तुमचे सगळे आसा तो संवसारांत आसा ताची परस अदीक बलिश्ट. आनी तें सांग. ते जाल्यार संवसारांतले देखून संवसाराची वास ते उलयतात आनी संवसार तांचे आयकता. सेम. पूण आमी जेजूचे साक्षीदार. संपूर्ण भुरग्यानो तुम्ही देवाची आनी तांचे पोटकिल्या प्रवाद्यांची तुम्ही सोय केला. कारण जो तुमचे सगळे आसा तो संवसारांत आसा ताचे परस अदीक बलिश्ट. हांगा दिवना इंग्लिशीन वाचता. तुमचे सोय आसा म्हणटा ना. सोय हा ते कन्फ्यूज जाता पण हांगा इंग्लिशीन सांगता. Little children, you are from God and have conquered them. For the one who is in you is greater than the one who is in the world. Who is in? The world. Say it again. Little children, भुरग्यानो you are from God तुम्ही देवाची and have conquered them. and have conquered them. For the one who is in you, For the one who is in you who is in you is greater than the one is greater than the one who is in the world. who is in this world. Even in the John also it says, when Samaritan woman was there, spring of living water. Oi to atma ha twix. जोर जिविताचे उदकाचे जोर खंय आसा पळय तो आत्मा हातूंत. आनी तो पळय जोर खंय आसा इन युअर बेली, नॉट इन युअर माइंड. John, what is it? John 17, I think in 4. John Somewhere. 7:4. Yeah. It says somewhere in John 4. 7:4 to 7:4. John 4 is 7. समाजाची एक बाय टॉप काढून ती आयली. राईट ना? And this is Revelation 7. John 4:7. About the Samaritan woman. Praise God. That's 4:7. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. I think it is 14 brother. No, John 4:14. Now also, being from the watching, actually told so something. Praise God. Yeah, read 14. 14. But those who drink of the water that I will give them will never be thirsty. The water So, that I हांगा कितें म्हणटा उदक पियेतना खंय वयता पोटान वयता की तकलेन वयता पोटान वयता आनी हे उदक जे आमी पियेता जे पोटान वयता तेच म्हणटा हांगासर जे रीड अगेन फॉर यू But those who drink of the water that I will give them will never be thirsty. The water that I will give will become in them an eternal in them spring of water gushing up to eternal life. प्रेज गॉड सो जे उदक पियेता ते पोटान वयता आनी जर उदक जर पोटान वयता आनी थंय म्हणटा घसघशीत जोर बुडटेली म्हणटा केन्ना जेन्ना आमी जेजू दिला पळय ते उदक पियेवप संवसारी पियेलो परतो आनी पिवप दिसता पूण जेन्ना जेजू दिला जर पियेलाय तुका म्हणटा आनी ताण लागची ना हेजे बेगीन कितें जे कितें जेजू दिला त्या प्रमाणे तूं धादोशी आसतलो सॅटिस्फायड आसतलो अनसॅटिस्फायड हो संवसार खंय दी आमी केन्नाच सॅटिस्फॅक्शन म्हटल्यार जायना तुमचे कडेन इतले पयशे आसनो कोट्यांनी आसनो कितेंय आसो तूं केन्नाच सॅटिस्फायड जायना हो संवसार केन्नाच आमकां अशें म्हणिना पट भरलें म्हाजे घर आयज पुरो ताण भागलें म्हाका पुरो केन्नाच ताण भागवना संवसार कितलोय दिवं फुडें दिसता संवसार दाखयता कितें तेजे कडेन कितें आहा पळय तेका चोरीत पडलें दिता पण तुजे कडेन आहा तें इल्लेशें दिसता दुसरे कडेन आहा जाल्यार ताजो तुजो सगळो इम्पॉर्टन्स तुजो तुजो फोकस तुवें आसा तेजे कडेन आहा पळय पण तुजे कडेन आहा पळय तेका इम्पॉर्टन्स दिना तुजे कडेन आहा तेका वालो दिवचे जाग्याचेर तूं दुसऱ्या कडेन कितें आहा पळय तेका वालो दिता हो संवसार सो हितून तेका भितरल्यान जोर ना प्रेज गॉड सो पयलें म्हटल्यार देव तकलेक ना भितर आत्मा आमकां देवान दिला which stays in the belly praise God so जेन्ना देवान आमकां जेजूच सांगता इटर्नल लायफ म्हणजे जेजू एक शाश्वत जिवीत ताणें पळय तो दिला तो शाश्वत आबा बापा सदांच येता आनी ताणें आतां उदक दिल्या पळय तें शाश्वत समजान आनी तेच म्हणटा आमच्या मायंडानूय भितर इट्स अ मिस्ट्री कोहो रावता आमकां खबर ना इट्स अ मिस्ट्री God is in the heart. Huh? In the heart. In your heart it is in the belly it says I say in the belly Which quotation, brother? huh? Which quotation thank you Jesus just find out go to Google and check Google network. huh? Network. Yeah praise God thank you Jesus Lord help me Holy Spirit thank you Jesus anyhow so देवाचा माइंड यूज करता देव ताजो आत्मा यूज करता मना माइंडांतल्यान जे कितें जाता ते देवा कडल्यान जायना देवसा कडल्यान
ह्या मायंडाक ताणें टेबनी आमकां तो कब्जो करून दवरला. सो देव हांगा न्हय, देवाक जर हांगा सुटका दिवंक जाय जाल्यार पळय तोतम्याक आमी देवाचें उतर खावपाक जाय. जितलो आमी तो पळय तोतमो देवाच्या उतरान घटाय भरता तेका शक्ती वाडटा आपल्या मनाचेर कब्जो करपाक. Devil uses our mind, God uses our spirit. Praise God. Kiत्याक देव But if we are aligned according to the word of God, He cannot use our mind. you cannot align, but your job is to feed your spirit. Your job is to feed your spirit so that the spirit gets strengthened. So spirit when is strengthened, your mind does not operate you. Your mind will operate what the spirit is saying. Is your spirit and your heart the same thing or is it different? Sorry, say again. Your spirit and your heart, is it the same thing or is it different? Soul is representing sometime as the heart is representing sometime as a soul, and heart is representing sometime as a spirit also. But soul and the spirit are all one. They are connected to each other. They are very much identical. Same. Asa म्हणजे soul, spirit, you cannot differentiate. Only word of God can differentiate. So they are very much connected to each other. एकामेकाक सारखे इतले सिमिलर दिसता. आता पळय एक आमी म्हणटा जोवळी जाल्यार आनी ती कितले सिमिलर आसतात. दिखतो एकेदा कळना कोण हे कोण ते. तशेंच पळय तो पळय आनी आमचो सोल आमचो प्राण म्हणटाले आमी ते दोगूय इतले कनेक्टेड आसा की समटायम बायबल म्हणटा ओतम्याक समटायम हार्ट म्हणटा ओतम्याक समटायम सोलूय म्हणटा. प्रेज म्हणजे कॉन्टेक्स्टान डिपेंड आसा. तूं कितें वाचता ताचेर डिपेंड आसता. अकॉर्डिंग टू द कॉन्टेक्स्ट द वर्ड एज हार्ट इज आयदर द सोल और द स्पिरिट. So as we feed the spirit, we can then control our spirit. You cannot control. The spirit will control. We humans sagan change जाता. We cannot control. That's why. See. Once जेवण, okay. रांदता बिनता सगळें तूच करता. ओके. आता तोंडान हाडटा तूं. साबणाचेय तूं. पण त्या भायर तूं कांय करना. येस ऑर नो? हांगा पासून टॉक केलें सोंपलें. तुजे कंट्रोला भायर गेलें. हा? हो भितर वचून ती दोळायता. मशीन घेवन करता. हा? भितर तूं कांय करिनाय. तुजें काम कितें? गिळपाचें. फुडलें कितें काम? रांदपाचें, तोंडांत घालपाचें, साबणावपाचें आनी गिळपाचें. इतलें तुजें काम. फुडलें तुजें काम न्हय. आमी जें काम आमकां दिलां तें सोडटा आनी फुडलें काम करून आमी सोडटा. जें आमचें काम न्हय. आनी फुडलें काम आमकां कडेन जायना म्हूण आमी टेन्शन जाता मागीर चिंतान भरता आमी. सो जें कितें तुजें काम तूं कर. जें कितें पळयतो तुजें काम आहा तूं करतलो. तुजें काम आहा बाकी तें सगळें करून घे. फुडलें तूं तुजें काम पळोवपाक. ऑटोमॅटीक तुजी बॉडी स्ट्रेच गावता. तूं जें कामां करूंक जाय तालें उखलूंक जायना. एक बारीक तें आतां उखलूंक जाता. सगळें झाडू मारूंक जाता. क्लीन करूंक जाता. सगळें ऑफिसांत सुद्दां कामां सगळें जाता की ना? नाजाल्यार 10 दीस कामाक जेवना काय पोटाक घालना काय मागीर पळय तुजी बॉडी हेल्प करता जाल्यार पळय. हेल्प करतली? बरें ना हांव 10 दीस हांव बरें 50 दीस पळया मागीर 50 दीस पोटाक घालिना काय? हॅलो 50 दीस पोटाक घाली जाल्यार कितें जातलें? जाम. प्रेज गॉड. म्हणजे कितें आमकां बॉडी ना आसा. कूड आसा पूण जेवण घालूंक ना. म्हाजें कितें काम आहा तें हांगा पासून करपाचें काम हांवें करूंक ना. पूण कितें म्हणटलें तुवें घालूंक ना. हांव बाय बाय टाटा करता. जमनी वस्त जमनी वयतली. प्रेज गॉड. फुडें दिसून आमी जेवण घालिना. 15 दीस जाता 20 दीस जाता तुजी बॉडी पासून एक बारीकशें हें पासून करूंक जायना.
काम वचून करूंक जायना जॉब करना पडटलें जातलें एक्चुअली कुडीक सगळें काम करपाक जाता पूण कित्याक जायना कित्याक तुवें तुजें काम करूंक जाय तुजें काम कितें जें कितें रेशन हाडलाय रांदलाय आनी तुवें चावल आयला आनी दिवलाय इतलें तुजें काम दिवल्या उपरांत तुजें काम न्ही खंय सप्लाय करपाचें लेफ्टाक करूं आयज और रायटाक करूं आयज लेफ्ट ब्रेनाक करूं और रायट ब्रेनाक करूं खंय सप्लाय करूं तुजें डिसिजन प्रेज गॉड तुजें एकूच डिसिजन कितें प्रोटीन कितें विटामीन कॅल्शियम कार्बोहायड्रेट पळय सायन्स टीचर येयला प्रेज गॉड हालेलुया सो त्या प्रमाणे तुजें जेवण घेवन देव दोतोर सांगना तुजी विटामीन सी उणी हा विटामीन सी खा काय आतां विटामीन सी नासता विटामीन जाली सो हांगा तुवें भायल्यान कितें आहा तें चूज करूं येता खावपाचें काम तुजें सावळावपाचें लास्ट दादा लास्ट सेकेंडाक घेवपाचें लास्ट हें देव घेवचो ना आमकांच घेवचें पडटा तशेंच देवाचें उतर कितें तेका बरो साबडा राबा राबा शांत राबा बरो उलय हांव जेजू क्रिस्ताची कूड हांव जेजू क्रिस्ता देवाचो आत्मो म्हजेर आसा हा साबडाय जालो बारीक घेव मागीर आहा तुजें कांय काम बरें ना तो कितें आहा चेंज करपाचें खंय तुजें कितें खारें लावपाचें खंयचें काम जायनासलें खारें लावंक जाय तुजें कितें रिलेशन तुजें कितें जातालें रिलेशना मध्ये या पयशा मध्ये या कितें सेविंग जायना हें जायना तें जायना प्रॉब्लम जातालें कोण आयकोनाय हें सगळें तो करतलो पयलो प्रेज द लॉर्ड पण प्रॉब्लम कितें सजला देवा तूंच सगळें कर पण घेवटलो कोण घेवपाचें तुजें चावळावपाचें काम कोणाचें पळय वचपाचें तुजें लेबर करपाचें काम कितें आहा तें घेवन घालपाक आमचें हें आमी काम करूंक सोदना सगळें देव तूं कर म्हणटा आमी हांव करता रे पूण तूं घे म्हणो आमी तें घेवंक सोदिना जेवण म्हणल्यार आडार देंपार जेवण राती म्हणल्यार आडार कितें चलता आयज कितें चलता 5-6 वरां रोखडेंच आमी जाणा प्रेज द लॉर्ड मायंड ऑपरेट एक्झॅक्टली करता मायंड इवन चावडाय न्हू आमी पळोवंक वचप ना बारीक जाला की ना भितरल्यानूच सेन्सीस तुका आदार करता बारीक जाला टायम टू सॉल्व प्रेज गॉड हालेलुया पण हे भायले कामां तुमकां देवाक खूब कर सो दीस अंडरस्टँड जाल्लें देव भितर आसा म्हणल्यार तेका पोट भितर आहा जेवण भितर वयचें पडलें जेवण तोकडेन घालता ना हांगाचेर म्हणून ब्लड सर्क्युलेशन जाता आनी जे एरिया सगळे ब्लड पावता तितले एरिया एक्टिव्ह उरता जे एरियांनी ब्लड पावना नम जाता ते एरिया डेड जाता गरज पडली जाल्यार केंद्रीत जावं जाता प्रेज गॉड सो हांगासर देवाचें उतर आमकां गिळपाचें आमचें काम खावपाचें आमचें काम स्क्रिप्चर काढून बायबल लेबल करून आमचें काम घर सोडून बसोन आयकून बरोवन स्टडी करून आमचें काम फुडलें जेन्ना तूं घेवलें तें तुजें काम मागीर तें म्हणटा भितर पावतकूच इट बिकम्स अ फाउंटन ऑफ लिविंग वॉटर फाउंटन म्हणजे कितें खाली जोर न्हय घसघशीत व्हडलें फाउंटन आसता जोर नासता पयलें फाउंटन पास जाता न्हू तें म्हणटा तुज्या भितर व्हांवतलें प्रेज गॉड हालेलुया सो जेन्ना मायंड म्हणटा मायंडान देव हा मायंडान नेवर गॉड ऑपरेट्स मायंड even that is the reason he spoke the tongue our mind does not understand so the tongue also bypasses your mind it goes direct from the spirit to the Lord not through the mind आता आमी विचित्र भाषांनी उलयल्या न्हू मायंडा वयल्यान उलयला आमी आमचें मायंड यूज जाला मन यूज जाला ना
direct from the spirit to God. Bypass the mind. Understand? Thank you, Jesus. आम्ही नको कितें केला ते पण केला कितें तुम्ही सिक्रेट लँग्वेज उलयल्या जे म्हाकाय फायदो आनी हांवें जें उलयलां तेंय देव घेवन कोणाक कनेक्टेड आहा पळय म्हाजे मनांत कोणाचें आसलें पळय तांकांय वचोन देव इंटरफेर जावंक जाता बिकॉज माय प्रेयर बिकॉज ऑफ द प्रेयर आय गेव अ परमिशन ऑन माय बिहाफ एज वेल एज प्रेज गॉड थँक यू जीसस ऑन माय बिहाफ म्हाकाय मागणें जाता आनी म्हाजे समज म्हाका भायर वचों जायना घरांत उरता आय कॅन स्टील बी अ ब्लेसिंग हाव कसो प्रेम थँक्स जे कोणाचे टेन्शन धरून मागणें केला पण देव तेजे लायफान वचोन इंटरफियरन्स जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तेकाच लागून आमी कित्याक म्हणटा एकामेकाक मागणें कित्याक देव मागणें घेता आनी ताजे लायफान इंटरफियर जावंक जाता सो आमी एक्चुअली मागणें करूंक जाय म्हणल्यार कितें देवाक मागणें कितें लॉर्ड टच हिज लायफ यू इंटरफियरन्स फुडल्या मागपाचें न्हू तेजे हातीन जीवित आनी मरण आपल्या हातीन दिला दुसऱ्याच्या हातीन दवरना जे तूं तेजें जिवीत उडयता तेका जिवीत मेळटलें तूं फक्त तेका गायडन्स करूंक जाता तशेंच आमकां जिवीत दिवंक जाता दिवंक जातालें येस न्हू तुजेर आशिर्वाद घातलो अहें जावपाचें ना दवरेकल्याक जे आदामा कडेन चावी आसलेले दवरेकल्या कडेन चावी दिल्या आदाम उरव्यान सगळे पापकान जल्माक आयले पण आतां अनेकदा जेजू उरव्यान जल्माक येता तेका चावी मेळटा पळय आनी तो तुजे भितर आसा आनी तेका जाय जेवण कित्याक तो आत्मो सो तुजे कुडीचें जेवण तेका कांय लागना कुडीचें जेवण ताज्या मंदिराक उपकारता कुडीक उपकारता ताजें मंदीर पूण आत्म्याक आत्मीक जेवण जाय तेका कोण दितलो कुडीक जो 10-15-20 दीस दिना पूण तुका म्हणटा आपूण कांय काम करचें ना भूक लागा पयलें कितें घाल आनी मागीर तुका आदार दिता तें तुजें काम करूंक जाय सो कुडीक चिकोन आसतना आमी पाका दिसता प्रेज द लॉर्ड पण आत्म्याक जाय तेन्ना मातसो तूं राव 8 दीस राव 15 दीस राव म्हयनो राव फाल्यां पळोवया परवा पळोवया बायबली काडूंक जायना काडल्यार म्हाजे वाजो वाज येता जाल्यार खावयतलो कोण घेवतलो कोण कोणी सांगतली संडे वचून येयले जाले मंडे वचून येयले जाले जशें आमी 3 फावटी 2 फावटी 1 फावटी ते दिसाक दिता जर ते मिशीन कंटिन्यू म्हाका हेल्प जाय जाल्यार म्हाजे कुडीन एनर्जी जाय जाल्यार म्हाजे कुडीक शक्ती जाय जी कामां म्हाका करूंक जाय संवसारीक तशेंच म्हाका अत्मीक कामां करूंक जाय जाल्यार कित्याक जे कितें हांगा संवसारांत पयलो अत्मीक वाठारांत चेंज जाता आनी मागीर संवसारांत येता प्रेज गॉड सो देवाचें उतर जर आमी खायना दुसरे भाशेन चाबडा म्हणजे कितें मेडिटेट करप चाबडा म्हणजे कितें मेडिटेशन म्हणजे कितें चाबडा कशें चाबडाय जाय तूं कोणा चाबडावप कशें देवाचें उतर कशें चाबडावप जेवण आमी चाबडायता केदें मोठें आसूं न्हू आमचे दात घालले हांव बारीक बारीक करून दिता But she has तेणे केलें न्हू तेणे करून डिपॉझिट दवरला जाता तुवें सप्लायता मागीर पटाक डायरेक्ट तेका एक्स्ट्रा क्लायंट आसा तेका एक्स्ट्रा स्टाफाक आसा जे फ्रिजान सप्लाय जाता ते एकूच भितर घालूंक जायना टायम मेळलो बरें वाजता बम एक वाटेक घालता आनी मागीर खंय चार मेळना बसता आनी डिपॉझिट आहा तें यूज करता प्रेज द लॉर्ड आमी कितें करता एक गाय असून आपलें जेवण स्टॉकान दवरता आमी कितें करता
देवाचे उतर स्टॉकान आहा आमचे कडेन गरज पडटा तेन्ना यूज करपाक गरज पडटा तेन्ना पटन घालपाक गरज जर आहा तेन्ना घेवपाक And praise the word of God is about believe in your heart, and not on the things See, seen. believing in the heart means deposit करून दिला गोय त्या काडटा आनी पटन घालता इज बिलीविंग Yeah, that's what I'm trying to say. सो चाबडाव म्हणजे कितें देवाचे उतर उच्चारून सो चिंतले फावटी तूं उचालताय ओके देवाचे उतर उच्चारून काळजान बाबार करून दिसता ताचे मोग दिसना ताचे प्रेज गॉड चाबडाव मेन म्हटल्यार जशी आमी चिंतना करता न्हू चिंतना म्हणजे कितें मेडिटेशन आमी तोंडांनी मेडिटेशन करूं शकता म्हणल्यार ते चिंतनान पावत जाल्यार कांय फायदो जायना जे मेडिटेशन आतां पळय कितेंय आमी पयलें नेगेटीव न्यूज मेळलो खंय वयता पयलें चिंतनान वयता थंय चालू आहा भायल्यान तूं कांयच पळयनाय आनी तुजें ग्रांड जाता टाका टाका चाबडायता खंय मायंडान ग्रांडींग मायंडान जाता कोणाक जायत ना कोणी मेळलो जाल्यार सांगता प्रॉब्लेम कितें आहा कोण ना तरी आसा तूं बिजी आहा चाबडाव कितें चाबडायता जे कांय वर्सां सगळे घेवन चाबडायता पळय चाबडायता तशेंच आमी चाबडायता मनांतल्यान चिंतून आनी चिंतून जे भाशेन आमी नेगेटीव चाबडायताले तेच भाशेन देवाचें उदक मनान चाबडावपाक जाय कितले इफेक्टीव पडटा जशी प्रॉब्लेम आमी चाबडायता मनान आमी ते नियाळ करीत आसता चिंतत आसता रांदताय तेन्ना बिजी कितें बिजी तुजें मायंड चाबडावपाक कसलेंय काम कर तूं बिजी कितें चाबडावपाक समजून आनी ते कारणाक लागून इवन आज म्हाजे कडेन दुयेंस कांय नासले पण तेका लागून तुजें दुयेंस पिला त्रास स्लो करीत वता कशें जालें बिकॉज ऑफ माय नेगेटीव मेडिटेशन एक तर तोंडान उलयलें बरें आहा तेका एक सर्टन लिमीट आहा एक तूं आतां मनान चाबडायता इमेजिन करीत रावताय प्रॉब्लेमाचो येस नो तशेंच देवान दिल्या पळय प्रॉमिस ताजें इमॅजिनेशन केलें जाल्यार कितें जाता ताजें मेडिटेशन करीत जाल्यार कितें जाता डेफिनेटली कसलोय व्हडलो प्रॉब्लेम आसूं दी ताजो सुटावो ताजो तडको गावताच गावता तुका सेम जाग्यार उडोवनाय तुजी जी चिंतना जो तुका त्रासान उडयता दुयेंस जाता पिड्यार तशेंच तुजें हिलींग हाडटा तुजें बरेपण हाडटा ग्रेस हाडटा सगळें येता प्रेज गॉड सो मायंड इज यूज्ड टू ग्राइंड टू यूज राइट थिंकिंग व्हाट प्रोड्यूसेस थिंकिंग चिंतना कोण प्रोड्यूस करता व्हाट प्रोड्यूसेस थिंकिंग ब्रदर that is activities whatever what produces your thinking your imagination your overactive imagination overactive thinking who produces it is produced in the brain but who produces what is the question brother मनातले चिंतना imagination or super imagination, super active imagination, चिंतना कोण प्रोड्यूस करता प्रेज द लॉर्ड आम्ही शिकवना काय तुम्ही हा शिकला मी जाण आहे Words. हा Words. या Words for every country. look at her पळय तेका words
प्रोड्यूस वर्ड्स बर्थ दिता उतर कितें म्हणटा जल्माक हाडटा कोणाक चिंतना इमॅजिनेशन हांव हाडूं तुमचे भितर हांव हाडूं तुमचे घराक कितले विंडो आसा आं 5 ताणें चिंतून धरलेले आहा 5 आहा थोडे आतां चिंतून बसल्या हांगा फाटल्यान एक वर म्हटलें कितें आसा हांगा कोण पावलो मागीर पावलो घरा कोणें प्रोड्यूस केलें हें चिंतप तुका घरा कडेन पावयलें उतरां चिंतना कशी जल्माक येयली वचना उतरां आतां तुका म्हणटा एक धवो सुणो आसा तुज्या मायंड कितें चिंता आतां धवो सुणो हांव म्हणटा त्या धव्या सुण्याचेर काय पॅचीस आसा आतां कितें येयलें तुज्या मनान चिंतना दिसली म्हणटा काळो पॅच धवो सुणो दिसली म्हणटा की ना प्रेज गॉड तेका आनी कितें एड करता तुजी चिंतना खंय पावता समजा कोण प्रोड्यूस करता एग्जांपल दिला कित्याक म्हणजे ना चिंतना उतरा पळय प्रोड्यूस हांव करता तूं करिना उतर चिंत word produces the thinking as well as imagination समजले न्हू एका भुरग्यान आन्सर दिलो पण तुमकां अजून खबर ना Praise God. It should be open. She sees. Hallelujah. Hallelujah. हे जर आमकां जर अवेअरनेस आहा हे जर आमकां लक्षात आसा टोकलेन आसा जाल्यार जे कितें नेगेटिव्ह चिंतना आनी इमॅजिनेशन जर चालू आहा बिकॉज ऑफ सम सिच्युएशन जे कितें म्हाजे प्रॉब्लम येयला आनी त्या भाशेन म्हाजी चिंतना आनी म्हाजें इमॅजिनेशन त्याच भाशेन जाला प्रॉब्लमाचेर रोखडेच त्या टायमार जर म्हाका उगडास येता आनी हांव ही चिंतना बदलूंक जाता हे इमॅजिनेशन ही चित्र जे म्हाजे भितर येता ते बदलूंक जाता कोण बदलतलो गॉड कितले सोंपे आहा तें पळय आमकां खबर ना म्हणून आमी तितूनूच रावता कितें चल्ला पळय प्रॉब्लम घेवन त्या प्रॉब्लमाचो तोडगो काडूंक जाय त्या प्रॉब्लमाचो सोल्युशन काडपाक जाय जाल्यार कितें आहा प्रॉब्लम पयलें कितें आहा उलय कितें उलय तुका जाय यू स्पीक वॉट यू वॉन्ट आसूं केलें प्रॉब्लम तो प्रॉब्लम आयकलें आनी ताजें चिंतून गेलो तर तुका फायदो मेळटलो की लक्षण आहा हॅलो जो प्रॉब्लम तुका येयला आनी तो प्रॉब्लम तो सिच्युएशन तो सर्कमस्टन्सीस तुका फायदो दिवंक जाता की नुकसान जाता सो नुकसान ते करूया की फायदो ते करूया तेच म्हणटा जेसू तुमकां जर दूख येयला पिडा येयला दुयेंस येयला तो म्हणटा तुमकां उतर दिला देवान उतर दिला वचन दिला माझ्या गायाने तुम्ही बरी झाला म्हणून जेजू वचन दिला आणि आम्ही सिकनेस प्रॉब्लेम्स ते पळयता आनी ताचेर चिंता डॉक्टर कशें म्हणटा आतां कशें काय डॉक्टर म्हणटा म्हयनोभर तेका ट्रिटमेंट आसा कशें काय डॉक्टर म्हणटा अशें अशें ओ म्हाका फील अहें जाता आतां कशें काय अहें दूख जाता वचना फुडें कशें करूया सो तुजी एक क्वेश्चन तुका पजलान घालता तुका ते नेगेटिव्ह मेडिटेशन नेगेटिव्ह चावडाव आनी ताजें चित्र मनात चालूच आसता वायट वायट चित्र तयार जायत आसता प्रेज द लॉर्ड ते देवा कडल्यान येवंक ना पूण देवान तेणें दिलां आमकां चिंतपाचें चित्र पितारपाचें ते देवाच्या उतरा प्रमाणे जावंक जाय तेन्नाच म्हाजो सिच्युएशन आहा ताका बदलूंक बरी जाता तो सिच्युएशन म्हाज्या फायद्याक घेवं येता म्हाज्या फायद्याक यूज करूं येता प्रेज गॉड हालेलुया सो
You know, God says, समज आम्ही सगळे घेऊन जे कितें आमी चित्र पितारला, जे कितें आमी इमॅजिन केला, इवन देवाक पासून तेका कांय करूंक जायना. Have you heard? Praise God. जे तुझ्या मनातून चिंतलाय पळय, इवन देवाक पासून तेका कांयच करूंक जायना. तुका गांवकूच जा म्हणजे गांवकूच जा. सो देवान आमकां हे सिक्रेट उक्ते केला की तुझे इमॅजिन जे चलता, इमॅजिनेशन जे चलता आणि ते देवाच्या उतरा प्रोड्यूस, देवाचे उतर घेतला ते प्रोड्यूस करतले. देवाचे उतर घेयना, माझे सिच्युएशन हांव तेका प्रिफर करता, ते उलयता, ताची उतरां सिच्युएशन उलयता, ताची उतरां उलयता म्हाजे कडेन. आनी ताची उतरां ना म्हाजी कितें जाता, म्हाजें नेगेटिविटी वाडटा, म्हाजें चित्र, म्हाजें ओन विरोध चलता, म्हाजें उलोवप, म्हाजें चिंतना, म्हाजेच अगेन्स्ट चलता आनी म्हाकाच खबर ना. I am the one who has destroyed my own life. Imagine is such a powerful thing that nobody can stop. You know, God said I can stop. But only if it is aligned with the word of God. No, even negative. Huh? Even negative. It will come. Yeah. Okay. Yeah. It will get up. That's the Whatever reason your specific. so many before bad things were there in our life, but our imagination was not. So our imagination was on the problem. आमचे चित्र कितें कोणाचे पितारताले आमी, आमचे सिच्युएशन, आमचे प्रॉब्लम, आमचे म्हाजे चेडूं, म्हाजो चेडो, म्हाजो बाप, म्हाजी भयण, म्हाजी बाय, म्हाजो घोव, हो शेजारी ते हेचेरूच आमचो चित्र. आणि जितल्या भितर उलयता तशीच जाता, परत परत हेच जातालें. ना ना, तूं उलयता तें जाता, उलोवप एक वाटेन जाता. हें उलोवप जल्माक हाडटा. कितें उलोवप म्हणजे तुजी उतरां जल्माक हाडटा. कितें हाडटा? Imagination. What? Imagination and thinking. Two things are produced by whom? By the word. So, आता किती म्हणटाले हांव? उतरां जे तुवें कन्सिडर केलाय, जे तूं उलयला आनी बिलीव केलाय, ते उतर तुका इमॅजिनेशन एज वेल एज चिंतना, चित्र पितारप आनी चिंतना दोन्ही प्रोड्यूस करता. सो तोंडां जशें आमी चावडायता, चिंतनांनी आमी एकूच सिंपल थिंग तेका कितले फावटी रिहर्सल करता. हॅलो, परते परते रिटेक करता आमी तितून. एक फावटी सारकें जावना, दुसरे फावटी सारकें उरता नेगेटिव्ह. कोणी सारकें जाता तशें. तुझे तूं आपलें पसंद जाय, सगळ्यांचें कितें वयता. तुका आतां मॅटर करून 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 खंय खंय पोजिशनार पावलाय, पूण बाकीचे आमी कितें वयता. आता एक म्हणजे म्हाजेच घराचें उदाहरण कशें दिता, हांव म्हाज्या भुरग्याक पयलीं मायक इज व्हेरी वायड. गरज एक उदाहरण कशें दिता. आतां ऑन ना? ऑन जाता. कम टेक इट क्लोज. म्हज्या घराचें एक उदाहरण दिता की म्हाज्या चेड्याक हांव पळयता, सगळें सजवपाक जाय, परत परत तें सांगता तेन्ना सजवता न्हू. हांव म्हज्या चेड्याक पळयता, चेडवाक पळयता की ते मोबायलाचेरूच आसता दीस आनी रात. ओके. सो जेन्ना हांव उतरां नासलें तेन्ना हांव कितें करतालें, सगळें वत कितलो मोबायलाचेर आसा रे, सगळे वेळार तो मोबायलाचेर. देवाचें उतरां नासलें न्हू. सो हांव कितें उलयतालें, हांव चित्र बांदून हाडटालें, म्हाजे चेडो दिसता तशें हांव उलयतालें. ओके. सो आनी कितें जातालें, जितलें हांव उलयतालें तितलो तें म्हाका चड दिसची पडटालें. रायट. आतां भुरगीं जेन्ना मोबायलान घेवता, कितें दिसता? मोबायल दिसती पडटा, चेडो आनी चेडूं दिसती पडटा. आतां कसली चिंता तुवें जाता? आनी न्हिदता तेन्ना देखून न्हू म्हाका तो न्हिदला काय टायमार तेंच चित्र ताणें तो पळयलो न्हू, ते मोबायल घेवन तेंच हांवें चित्र म्हाज्या मनान घातलें आनी हांव तेंच पळोवंक लागलें. न्हिदता तेन्ना पासून म्हाका नकळत आनी न्हिदला तूं, आर यू स्लीपिंग, व्हॉट आर यू डुइंग? सो तुवें जें कितें चिंतूंक स्टार्ट केलें पळय, तें उरता की ना, आनी ताजेर परत चिंतता, अरे हो न्हिदला की ना, हो मोबायलूच घेवन बसला.
आनी ताका विचारलें जाल्यार कितें म्हणटा तुमची कोंकणीन केस पडला पयले आनी म्हाका म्हणटालो your head is all corrupted म्हणटालो म्हाका Praise the Lord. कळ्ळें तुका न्हू Hallelujah. पूण जेन्ना हांव उठलां न्ही आनी 2-1 दिसा ब्रदराचें उतर आयकोपाक लागलें सांजचें आनी आमचे वास्को हें जाताली आमची फेलोशीप जाताली एवरी संडे आनी हांव तेंच्या कोंकणीन वचनासलें पूण हांव देवा लागीं डिझायर मागतालें देवा लागीं जेजू म्हाका तुज्या उतरान वाडोवंक जाय ब्रदर कितलो बरो उलयता म्हाका कित्याक जायना आनी जेन्ना ब्रदर म्हणटालो जिवीत आनी मरण तुज्या जिबेर आसा तुवें तें जिवीत आयदर तूं जिवीत चूज कर नाजाल्यार मरण चूज कर तुज्या हातीन आसा उतरान तुका जिवीत मेळटा देवाच्या उतरान आनी तूं पाड घालपाचें उलयता जाल्यार तुका मरण पावो जाता सो हे उतराची म्हाका एक दिसान जावं नायें हांव हे 10 दीस हांव ब्रदर बद्दल सांगतालें विज्ञान करतालें आनी काळजान म्हजें डिझायर करतालें चित्र बांदून हाडटालें हे म्हाकोडे जाता आनी अशें करून हांव देवाचें उतर 10 फावटी 20 फावटी तें हांव वाचीत रावतालें वाचता एक दीस म्हाका सट करून हांवें फेलोशिपाक आमच्या सिस्टरीक म्हणलें सिस्टर आगताक म्हणलें सिस्टर आगता यू नो आय एम हॅविंग this fear, you know, my son is on the mobile. And तिने चट करून म्हटलें sister, now you have to make an imagination that your son is no more on the mobile. He is committed to the word. तो उतरान आसा देवाच्या उतरान आसा देवाचे उतर वाचता आनी सगळे वेळार तो देवाचे हितून आसा हे म्हाका म्हटलें आनी हांवें तें काळजान म्हाज्या घेतलें बिकॉज आय वॉज सिकींग गॉड घेतलें आनी हांवें तें चित्र बांदून हाडलें आनी फ्रॉम दॅट डे ऑनवर्ड्स आनी हांव रुलर घेवन भोंवतालें आय शुड गो विथ द रुलर आनी आय शुड डायरेक्ट ऑन द टेबलाची ती मारप टू टेल हिम दॅट आय एम कमिंग दिस सायड हांव येता हे सायडीन तूं चतूर राव ती रुलर बिल्डर सगळें भायर म्हाजें आनी हांवें आतां उलोवपाचें बंद केलां चित्र बांदून हाडलां आनी आतां खरेंच म्हणल्यार तो ओन्ली हाफ एन आवर आसता 20 बोल आसतालो तें बंद जालें हांव कितें सांगूंक सोदता तें जाणें जाल्यार सांगूंक सोदता कसलीय परिस्थिती जावं देवाच्या उतरान पदवी आहा शक्ती आसा विभवणी आसा सुटका आहा तेच देवाचे उतर कशें चेंज जाता कशें चेंज जाता तें शिकता म्हाज्या तोंडान जो प्रॉब्लमाची उतर आहा प्रॉब्लम वाडटले आयज घरांत आहा जोर येयला तकली पडटा जोर येयला आनी हांव हेच नियाळ करूंक लागलो हॉस्पिटलांत पावता मागीर हॉस्पिटलांत पावतकच मागीर 1-2 दीस मागीर तेका ऑटोमॅटीक थंय सोडटा डिपेंड आहा तूं कितले डीपली ताजेर सिरियसनेस घेतलाय कितले सिरियस ह्या प्रॉब्लमाक तुवें घेतलाय तितले दीस तुका एडमीट जावचो पडटलो आनी इतलेंच न्हू ब्रदर हें हांव शिकलें काय ना हें हांवें घेतलें हातयार हांव शिकलें न्हू आतां कशें घेवपाचें तें हांव कितें करूंक लागलें म्हाकाच हांवें दवरूंक ना तें म्हाज्या कजिन्सांक पयलीं गोंयच्याक हांवें कॉमेंट्स केलें सांगपाक सांगता देव तांच्या जिवितान कार्य करूंक लागलो आनी हांव चिंतालें ब्रदर प्रकाशाचे भाशेन कशें कोंकणी फावो करतलें कशें दितलें ती गॉट इट न्हू ती आनी कांय उलोवंक ना सो इट स्टार्टेड फ्लोईंग ते मागीर ते फ्लो जाता ते तुमचें काम म्हाजें काम म्हाजें काम करपाचें फुडलें तुजें म्हाजें काम ते ऑटोमॅटीक खंय कितें हांव लेफ्टान धाडटलें रावो तो रायटान धाडटलें रावो लागताली ना पयलीं तकली जोड जाताली प्रेज गॉड कित्याक ती नेगेटीव जालें आतां जोड न्हय आतां कूल जाता फ्रिजीन घातलेलें भशेन कित्याक कूल जाता कित्याक तुजें इमॅजिनेशन खंयच्या उतराचेर जें उतर तुवें घेतलाय तें जें आतां तुवें उलयलाय बिलीव केलाय सोद मारून चलताय तें उतराक कन्सिडर केलाय तें उतर तुजें आतां केलां तुजें चिंतना तयार केलां आनी तुजें चित्र पिकारो तयार केलां प्रेज गॉड थँक यू जीसस ओके बायबलांतल्यान मातशें घेवया तर मनशेन वत बरें कितें शिकयता लेट्स लर्न फ्रॉम द वर्ड ऑफ गॉड लेट्स गो टू जेनेसिस चॅप्टर 11
verse I think 5. Verse I think 5. 5. मनशाच्यो पुतळो एक शार आनी एक मिनार बांदलेल्या ते पळोवन सर्वेस्पोर देवून आयलो आनी Praise God. ताणें म्हणलें ही एकूच वर्सा आय कितें म्हणटा हांगा मनीस मनशाचो पुतळो आदामा उपरांत जेन्ना मनीस संवसाराचेर वाडले ओके आतां ह्या मनशांनी कितें केलें सगळे एकठांय रावताले हे सगळे मनशांनी कितें केलें तांच्यांनी एक बिल्डींग बांदपाक एक सिटी बांदपाक येवजण केलें कितें एक सिटी पण सिटी कशें अशें जमनीचेर न्हय सिटी मॉला भाशेन कळ्ळें सिटी मॉल म्हणजे कितें वयर या सर्ग म्हणजे खंय आहा वयर आनी सर्गेर कशें आहा बिल्डिंगाचेर बिल्डींग बांदली आनी सर्ग या आनी सगळे तितून रावया आमी आनी हे पळोवन देव सकयल देवचो पडटा अशें म्हणटा पळय ना मनीस पात्यांत पडला आदा वरव्यान आतां संवसाराचेर मनीस वाडल्यात लोक वाडला आनी हो लोक सगळे मेळून एक चिंतन करता कसलें की आमी एक सिटी बांदतले असो टावर बांदतले की आमकां सकयल वचपाची गरज ना आमी पयस गेनाका सगळे वांगडाच रावया पूण वयर रावया आतां आमी पळयतात न्हू 20 टावर बिल्डींग 50 टावर अशें आहा थोड्या जाग्यार येस न्हू इतले फ्लॅट्स आहा 20 लेवल 50 पासून आसता 50 60 80 ऑल्सो प्रेज द लॉर्ड थोड्या जाग्यार 100 जावं जाता आमी लोकांक प्रेज गॉड आतां अशें वयर सिटी बांदया म्हणून मनशाचे येवजण चालू आहा हे पळोवन देवाक सकयल देवचो पडलो कितें करूं ते पळया सो वाच आनी ताणें म्हणलें ही एकूच वर्सा आनी ती एकूच भास उलयता तेन्ना आमी आहा पळय 100,000 आनी लाखांनी भाशा आहा पळय थंय तेन्ना 1000 भाशा नासल्यो लाखांनी भाशा एकूच भास आसली वन लँग्वेज Which was? Which was? which was their language at that time what they were speaking. But what was the language? Not mentioning. Why should I imagine? God is saying they had one language. So maybe I don't know Hebrew, Hindi, no Hindi. Konkani, praise God. So एकूच भास आसली. Okay, so तुम्ही कितें म्हणटा रिपीट भास. आनी ताणें म्हणलें आणि देवान म्हटले द लॉर्ड सेड कितें म्हटलें ही एकूच वर्सा एकूच पोरजा आनी ती एकूच भास उलयता आणि ती एकूच भास उलयता आनी ती फुडाराक कितें करचें आसात आणि ती फुडाराक कितें करचें आसा तांची ही सुरवात तांची ही सुरवात सुरवात फुडाराक कितें करपाचें आसा तांची ही सुरवात मनशाची सुरवात म्हणटा मागीर ती आतां करूंक सोदता तितलें ती आता पळोवंक सोदता तितलें तांकां तांकां आगोड लागचें ना अवघड लागतले Rakshana. लागतले आगोड लागचें ना लागतले आगोड लागचें ना फुडाराक जे कितें म्हाका पळोवंक जाय तें म्हाका अवघड लागतले आगोड लागचें ना आनी देवाचें आनी ताणें म्हणलें आनी ताणें म्हटलें आनी देवान सांगलें द लॉर्ड सेड ही एकूच वर्सा की ही सगळी जमो आहा पळय सगळी एक जाल्या सगळी एक जाल्या एक म्हणजे 1 o'clock या टायम पळयला
येतो एक जाल्या म्हणजे कितें एक मनाची जाल्या हो एक सांगता आता कितें जाता हो एक सांगता तो एक सांगता तो एक सांगता तशें न्हय सगळे म्हणून एकूच सांगता म्हणजे एक जाल्या नाल्यार आता कितें आहा तुज्या मनान एक आहा तेज्या मनान एक आहा तेज्या मनान एक आहा आमी सगळीं आपल्या मनान कितें कितें दुसरें आहा हांगासर एक मनाची आसली म्हणजे सगळ्यांनी एकूच घेवन बसलेले म्हणून हो लोक एक आसलो आनी एक भाशा आसली प्रेज गॉड मागीर ही एकूच वर्सा आणि ती एकूच भास उलयता एकूच वर्सा म्हणजे एकूच मनानी उलयताली आपण म्हणजे सगळे मेळून एकूच ताचो गोल एकवट जाले एकवट म्हणटा न्हू एके भाशेन एका मनाची एका काळजाची हय म्हणजे एकठांय जातकच सगळ्यांची एकूच आसता न्हू तेंचे चिंतप एकूच जाता कितें तें या रे आणि ती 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 फुडार म्हणजे फ्युचर ती फुडाराक प्रेझेंट म्हटला की फुडाराक फ्युचर फुडार म्हणजे फ्युचर ती फुडाराक नॉट प्रेझेंट नॉट पास्ट पण फुडार फ्युचर आता माझो फ्युचर कोणाच्या हातीन आहा प्रेज द लॉर्ड हांगा हेच शिकयता केन्नाच्यान जेनेसिसच्यानूच शिकयता 11 चॅप्टर कितें शिकयता तुजो फुडार तुजे कडेन आसा आनी हो लोक एक मनाचो एक गुण करून रावले आनी हो लोक जे सिटी बांदूंक सोदता आनी ते म्हणल्यार स्वर्गीन पावता तशें आनी हेंकां देव म्हणटा जे चिंतले पळय ताका कोण आडोवंक जावचें ना म्हणून देवाक सकयल देवचो पडलो आनी एक्सप्लेन करता आमकां कित्याक म्हाका देवचो पडलो तो कितें वायट आसलें बरें आसलें काय तें आमकां एक्सप्लेन करता दॅट्स व्हाय द लॉर्ड सेड म्हणटा आतां ते फुडाराचे कितें आणि ती फुडाराक कितें कितें करची आसा फुडाराक कितें काम करची आसा कितें करची आसा आतां कितें जालें ताचे कडेन प्लॅन आसलो फुडाराक कितें जावपाचें आसलें फुडाराक कितें जाय तर तांचे कडेन आसा आतां ते फुडाराक कितें जाय पळय तांच्यानी येवजण केला तो फुडार कोणाकूच हाडूंक जायना इवन देवाक प्रेज द लॉर्ड हेच आमकां गमना आमी देवाक म्हणटा देवा म्हाका फुडार बरो जाय हें दिना म्हाका सारको फुडार वायट जाला पण हो फुडार वायट जाला तो कित्याक लागून हांव जे येवजण करतालो पळय ते येवजण हे फुडार दितालो जर म्हाका फुडार म्हाका जाय तो जाय हांव धाडोशी जाल्लो जाय हांव गुरेस्कार भरलेलो जाय हांव भलायकी भरलेलो जाय हांव वायट पयस जाल्लो जाय जाल्यार म्हाजो फुडार कोणाच्या हातीन आहा तुजे स्वताच्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सो हेच्या हातीन फुडार आसलो म्हणजे हे लोकांच्या हातीन फुडार आसलो तांचो सो ह्या फुडाराक कितें जाय पळय तांच्यांनी कितें काय करपाचो फुडार आतां ते घेवन बसल्या तांकां जाय तो फुडार ते घेवन बसल्या प्रेज गॉड तांकां स्वर्गीन पावंक जाय कशें एक टावर बांदून हालेलुया ही स्थिती बांदून मागीर आता करूंक सोदता तितलेय तांकां आगोळ लागलेले आमकां आगोळ लागता तांकां लागचे ना म्हणटा देव आनी तुमकां लागता म्हणटा तांकां म्हणटा आगोळ लागचे ना देव सांगता आनी आमकां सांगता उलटो तेन्ना ना हें तूंच प्रे केलो बरो आमकां लागचें ना आमकां आवडटे देव म्हणटा तुमकां फुडार जाय पण तसो तुमी भासायला ते तुमकां आतां आगोळ लागचें ना आनी आमी म्हणटाले
ना देवा सगळं दिसता सगळं त्रास हा पिडा हा कशें जातलें म्हाजे फुडार या फुडें आवडटे म्हाका जायना तूच कितें कर तूच माथेर हात दवरून मागणें कर तूच हें कर हांगा कांयच ना हांगा देव म्हणटा जे कितें हेंच्यांनी फुडाराक करपाचें थारायलां तांकां म्हणटा आतां आवड लागचें ना जाल्यार आमकां आवड लागतलें सो हाव द मायंड स्टॉप्स टू थिंक म्हाका आवड लागचें म्हणून माझे मन कित्याक म्हाका हाडयता म्हाका आवड लागतलें म्हणून ग्रेस काय जाय आतां तुवें चिंतून येता भलायकी जाय हेल्थ जाय आतां तुवें चिंतून येता whatever you have decided now you can reap in the future म्हाका फुडाराक जर म्हाका पीक खावंक जाय आतां रोवचें पडलें की ना आनी आमी आतां रोवपाच्या टायमार जायना आमकां तो प्रेझेंट सिच्युएशन आमचे सारके तोकलेर कावळो बसलेलो आसता आनी आमी ते जावचें ना करून थंय पडलेले पूण देव कितें म्हणटा तांकां आवड जावचें ना तांकां सोंपें जातलें फुडार बरो फुडार ताणें बसायलो फुडार ताणें चिंतलेलो फुडार ताणें तयार केल्लो फुडार तांकां आनी अवघड जावचें ना लागचें ना तें अवघड सोंपें जातलें आमकांय आमचो फुडार जर सोंपो जावपाक जाय जाल्यार कितें करचें पडलें आयज तयार करचें पडलें की ना देवान सांगला ती रावलो आमकां जाय तें न्हय हे मनीस आपल्याक जाय तें म्हणजे कितें देवसरा कडल्यान तेचें नॉलेज घेवन फुडार तयार करूंक सोदताले आनी तो फुडार कसलो तांकां सर्गीन वचोंक जाय देवसराक सर्गीचेर उडयला न्हू तो आतां मनशाच्या आदाराक तो सर्गीन वचूंक सोदता प्रेज गॉड व्हॉट रेव्हलेशन अजून देवाचो प्लॅन काडूंक ना देवान पयलींच सांगलें खावं नाका रे बाबा फळां ते झाडाची जाता ती फळां खावं नाका सांगलेलें की ना खाल्लें ओके कोणें खावयलें देवजाराक खावयलें आमी मूर्ख जाले आनी खाल्लें म्हणून गाडयेर पासून हाती भायर गेले ग्रेस काय पासून हाती भायर गेले आशिर्वाद पासून आशिर्वाद गेले बेसांव पासून चेंज जाले आनी शिरामान पडले बेसांव बदलले ती शिरामान पडले की ना सो आमी आयज बेसांवच्या शिरामान कशी पावता म्हाज्या मायंडान कितें चिंतप आहा वॉट वर्ड खंयचें उतर हांवें मानून घेतला खंयचें उतर देवान सांगलां तें हे संवसार सांगिना पळय दोन वचनां दोन उतरां आहा दोन प्रॉमिसीस आहा एक देवसार म्हणटा तूं देवा भाशेन जातलो देव म्हणटा तुका म्हाज्या भाशेन वचला आनी आमी देवसार म्हणटा देवा भाशेन जातले म्हणटा तो तकल्याक देव सोदता आमी तेजे भाशेन जाले आनी देव म्हणटा तुमी म्हाजी तुमी देवाची तुमकां देवान आपल्या सारको रचला तुम्ही ऑलरेडी देवा सारखी रोचलेली असताना पासून आम्ही देवसारा ऐकल्या म्हणून देवसाराचे सांगले ऐकला आणि आम्ही आजूनही देवसारा भाषण झाले म्हणून आमचा फुडार देवसारचो फुडार जाता ते काही इफेक्ट ना म्हणून आम्ही दिसा दिल्यात आम्ही म्हणटा व्हॉट अ हेल्थ लाईफ इज एनी लाईफ इज ब्रदर व्हॉट काइंड ऑफ हेल्थ लाईफ आर लिविंग No, this has, I don't say. You don't see, but look like a hell life, no? There are people expressing what a hell life it is. I better would have not married only. I better this would have not done only. What the hell is this? So we are talking hell right under body. म्हणजे आमका इफेक्ट नापय हांगासूनच संवसारानच आमी पळयता इफेक्ट म्हणजे कितले कश्ट कितले कश्ट कितले त्रास कितले पिडा हांगाच आमी म्हणटा what a hell life it is. What kind of husband I have? What kind of wife I have? एकामेकाक कसली भुरगीं मेवली कसली धर्माक हाडली भुरगीं रे देवा तुवें
ती भुरगीं नाचलेली बरी आसली कसले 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 एवरी सिच्युएशन राईट My only that, my bachelor life, I was free like a bird. कोणी बांधून घातले रे म्हाका माझे माय पाय काम करना म्हटलेलं माहिती असतं घातले आमच्या चेडवाकडे आणि बांधून घातलं म्हाका बेस्ट वॉज आय वॉज अ फ्री बर्ड बांधून घातले मातशे त्रास जाता न्हू गोबायला बांधून घातली आपले व्हिडिओ पळयता न्हू प्रेज गॉड इनफॅक्ट ही मॅरेज लायफ आमकां शिकयता हंबल जावपाक हंबल म्हणजे कितें आपल्या सोडप बायलेचे सारखे करप बायलेन कितें करप आपल्या सोडप गोवाचे सारखे करप हांगा कितें उरता संवसारान तुजें सोडप म्हाजे सारखे करप दॅट इज प्रायड तुज्या माणसाक हांव सांगता ते कर हांगा हंबल आहा देवाचे उतर हंबल आहा तो मनीस कितें उरतलो म्हाजें कांय म्हाका कितें दिसता तें तोंडाक पाडेचें पण तुका कितें दिसता तें करचें जाल्यार लायफ ब्युटिफूल जातलें वा त्रास जातलें सांगा म्हाका अ पर्सन हंबल पर्सन लास्टाक शिकून हंबल म्हणजे कितें लालमी काय आता लालमी काय म्हणजे कितें हांव ल्हान जाता पण म्हाज्या पार्टनराक वयर काडटा हांव ल्हान जाता आनी म्हाज्या ओपोनंटाक तेका वयर काडटा ल्हान जाता हांव ल्हान रावना हांव तेका वयर काडटा आनी हांवूय वयर चडटा थोडे जाण कितें जाता हांव तेका वयर काडटा काडटा आनी तो थंयच उरता हॅलो समजता प्रेस कर एक कितें आहा दुसऱ्याक काडटा काडटा तो वयर चडटा तूं तेजे बरोबर वयर वचचे जाग्यार तो थंय करता ते प्रॉब्लेम डजंट हॅपन थँक यू जीसस No, it doesn't happen. You are in the word of God, no? It happens. mostly people in the word of God only happens It happens. That's why your relatives will not lift you up or give you a helping hand. Or if they are abroad, they are struggling, then they will not come help you because they know that you will come up, you're talented, you will come up much faster than higher than them. But my encounter with God was a different experience. Like I could see my husband's some weaknesses, or he could see my weaknesses. But when I came to God, when I was not in the word of God, I was completely shattered. हांव सारकें चेपलेलें संवसारान हातेला तेका तोचें दिश्टी पडटालें म्हाका सारकें न्हू तेका दिश्टी पडटालें म्हाजें सारकें न्हू पूण जेन्ना उतरान येयलें आनी हांव कन्फेशन करूंक लागलें ताका जेजू क्रिस्ताचें मन आसा म्हजें घोवाक आनी म्हाकाय म्हणूंक लागलें जेन्ना हांव चेपतालें पळय तें हांव वयर सरलें तूं वयर सरलें जायत तूं चडशें विसरता जेन्ना दुसऱ्याक काडटा काडटा वयर उडटा तो वयर सरता तो थंय उरता हेजें मिनींग तूं हंबल म्हणजे कितें खाली काय राव म्हटल्यार तुका खाली रावपाक सांग सकयल रावपाक सांगू ना तुका फुडल्या मनशाक वयर काड आनी थंय वाड हें देवाचें उतर पूण थोडे जाण विसरता दुसऱ्याक काडटा काडटा म्हटल्यार आपूण थंयच अनबिलिवान रावता तो बिलीव करून वयर चलना प्रेज गॉड तो थंयच अनबिलीव तो बिलीव आसता तेजे कडेन म्हणून तो दुसऱ्याक देवाचें उतर सोद म्हणून तो दुसऱ्यांक रिल्स करता करता आपूण थंय खाली म्हणजे खालती रावले खालीच रावलो अनबिलिवान उरलो खालती म्हणजे अनबिलिवान उरलो प्रायडान उरलो पयलीं खंय शिकवता आमी प्रेज गॉड समजता दुसऱ्या भावार्थान वाडयता तो दुसऱ्याक आतां काय जाता कितें तेणें सोद मारला ना हंबल जावप म्हणल्यार कितें खालती रावप सो खालती रावप म्हणल्यार खालती कसो रावता म्हणल्यार मनशा वयर काडटा जाल्यार तूं खालती जाता न्हू समज म्हाज्या बायलेक म्हाका वयर काडूंक जाय हांव वयर काडटा हांव खालती रावलो म्हाजी बायल जाय जाता ती समज वायट उलयलें तरी आसतना वायट सोडून हांव भावार्थान तुजेंच सारकें तूं व्हडलें तूं बरें देवाचो मोग तुका करता पूण तुवें तें सगळें मोगान डेली उतरां उलयलें बायलेक वयर काडलें बायल जाग्यार पडली तूं थंय गेलो म्हणजे ती उरपाची गरज ना बायलेक काडलें तशें तूं ताच्या वांगडा तुजें बिलीव चालू रावलें पळय तें सोडपाचें ना अनबिलिवान पावपाचें ना प्रायडान पावपाचें ना थोडे स्पिरिच्युअल प्रायड जाता आनी थंय रावलो पॉसिबल हॅलो प्रेज गॉड सो एक्झाम्पल
थँक्यू जीसस. आता मनीस ए ओके वायट लायफची येता वायट लायफची येता मनीस ए मनीस वायट लायफची येता ओके. आता मनीस बी तेका नाका मनीस ए वायट लायफची येता ओके. आता देवाच्या उतरान मनीस बी म्हणटा पळय देवाच्या उतरान येयला वाडला. आता तेका दिसता मनीस ए पयलो तुजो पण लागींचो पण आमकां पयलो तेका दिसता कितें हो मनीस वयर सरलो न्हू. तो पळयता देवाच्या उतरान काम जाता सगळें जाता. आता तो कितें जाता एक करता हंबल जावप सांगला. हंबल म्हणजे खाद्यकाय रावप सांगला लांबीकाय धुवप सांगला. आता हो कितें करता ए तेका कितेंय सांगून गाळी मारून बरें उलोवन वायट उलोवन कितेंय करून तरी सर तेजे कांय तो घेयना आनी तेका वयल्यान तो मोगान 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 भावार्थाची उतरां उलयता. कितें भावार्थ म्हणजे कितें तुका दिसता वायट मेवता वायट पण दिता आसतना तूं कितें दिताय बेसांवाची उतरां आशिर्वादाची उतरां. अशें करून करून जो मनीस ये त्रासान आसलो पिडेन हेजे वरवीं हेजो मोग पळोवन त्या मनशाक आतां स्लोली रियलायज जाता अरे हांव चुकला हांव इतलो तेका फॉर एग्जाम्पल एकदां टेस्टमेंट दिलें न्हू. एकदां हांव गाडयेन बसलो आनी रात्री तो येयलो मनीस आनी म्हाका सांग वाट आसतना पासून म्हाजे कडेन झगडो गेलो बुरश्यो बुरश्यो गाळयो मारल्यो. कितें करूं जाय हांव कितें कितें करूं जाय की ना ना हांव कितें तरी गॉड ब्लेस यू म्हटलें हें म्हटलें तरी तो भायर वता म्हाका तरी तो भायर वता गॉड ब्लेस यू बाबा तुजो देव तरी म्हाका म्हाजे घेवन बसता तो आपणेच भायर दिता राव तुका दाखयता म्हणटा वयल्यान आनी गाडी भितर गॅरेजीन व्हरोन धरून परतो चलता येता. आतां हांव गाडयेन स्टेरिंगाचेर बसला आयकलें टेस्टमनी प्रेज गॉड. सो हांव स्टेरिंगाचेर बसला. आतां मनान म्हाजे फ्लॅश सांगता दिता सराय पेटयता म्हाका. आतां हांव म्हाका पयलें टोटल आमकां 4 लायसन्स ना न्हू परते परते मारून लायसन्स आमकां लायसन्स ना. तेका म्हणटा हंबल तेका म्हणटा खालती काय रावप. सो हांव कितलेंय ताणें म्हाका उकसायलें ओके कितलेंय म्हाका ताणें ट्राय केलें संवसाराची उतरां घेवन म्हाजें रील्स करपाक पण हांव कितें केलो ताचे वयर वचून हांव सकयल रावलो हंबल रावलो. कितें म्हणटा हंबल म्हणजे खालतीकाय म्हणजे कितें आपणाक म्हाका जाय तें उलयता तेका तुकाय दाखयता पण पळयता कोणाक हाडटा पण येता पण संवसारा भाशेन उलोवंक ना. सो हांव म्हाज्या स्टँडिंगाचेर दोनी हात धरून हांव उबी तूं येता लोक पळयता येता कितें दिसता चिडी केल्या तरी तुका दाखयता म्हूण सांगता कोण गेला न्हू येता हो विंडो ओपन हो विंडो ओपन पळयता तुवें पळयता जाल्यार फॉर्दराक रेडी आहा घेवपाची आहा देंवता सकयल रेस्टॉरंटाचेर. आतां कितें आदल्या भाशेन आहा जाल्यार तो ए म्हणटालो बी म्हणपाचो न्हू. आतां ए मनीस तो ओके आहा तितले संवसाराची भाशा उलयली म्हाजे कडेन आनी हांवें देवाची भाशा उलयली म्हणजे कितें म्हाका जाय तें उलोवंक ना मनाक दिसता तें उलोवंक ना देवान सांगला तें उलयलें. सो हांव हंबल जालो. सो थंय कितें केलें जें हांवें हंबल रावलो पळय थंय तो गाडी पार्क करून येता आनी ह्या विंडोच्यान हांव जो स्टेरिंगाचेर म्हाजे हात ओडून घेतले आनी किस करलो. कितें जालें प्रेज गॉड. अशें कितें दिसतालें मनाक कितें दिसतालें करता पण तरी म्हाका कोणाचेर तुजें उतर सांगता न्हू जावं दी तुजें उतर. सो दॅट डे म्हाका प्रूव करून दाखयलें देवाचें उतर की तूं जर लांबीकायेन रावताय तूं जर ल्हान जाताय आनी तेकाच तो कितें सांगता तें सांगून उगी रावताय तेका चेपयनाय इनफॅक्ट तूं तेका त्याच मोगान लेखताय जें तूं तुजे कडेन जें मोगान आहा पळय तशेंच. प्रेज गॉड. सो हितून कितें जालें ताजें कन्वर्जन जालें. मागीर सांगूंक लागलो आरे हांव तुका इतलो गाळी मारतालो इतले वय तुका इल्ले वाचून लागून जाल्यार कितें जातालें कशें जाता तुका हें. हांव दुसऱ्याचेर वाटेर कोणाचेर राग घालो म्हाजेर तुजेर कितें काडलें म्हणटेस म्हाका सॉरी म्हणून वयलो तो सॉरी घेतलो म्हणून पण सॉरी जालो. समजता हांव कशें फुडल्या मनशाक वाड एकदां कितें वाडटा वाडटा आनी चुकून केलें चुकून कोणें आनी कितें आमी चुकून मागीर तूं म्हाका सांगूंक दिवंक जायना तो तूं उरलो तो कोण शिकलो तो वाडटा फुडल्या फावटी केन्नाय कितें सिट्युएशनार तो ना तो उगडास येता कितें सिट्युएशन जालां
तो आनी कोणा गाळी बिळी मारूंक वयचो ना आतां थंय सो तो गेलो जिखून पण हांव जे आतां केलां पळय तशेंच कंटिन्यूच्या जाग्याचेर कोणी हो बाय चान्स बायकीर गेलो हे मेवलो तूं मागीर तोच म्हणटा जाल्यार गेलो का हांव म्हणलें इम्युनिटी उरली पॉसिबल जाता अशें गुड एग्जाम्पल प्रेज द लॉर्ड